Now we are moving on with the next round, that is called rapid fire round. तयार आसा? हांव जाणा रॅपीड फायर म्हणटा रॅपीड. Fast, डब डब करून घेवपाचें. ओके, डब डब करून घेवपाचें. Ready? Okay. All right, now we are starting with the rapid fire round. आनी रॅपीड फायर राउंड हो घेवपाक म्हज्या सांगाताक आसा आयज आमचो बाब सुकूर दे सांताक्रूज. तयार आसा? हय, हांव तयार. ओके, गोंयचे पांच बेस्ट मेल सिंगर्स खंयचे? लॉरी ट्रावासो, जेवियर गोम्स, आनिसेत लॉरेन्स, फ्रांसीस दे तुयें आनी हांव. रायट, ओके, तुका गायलो तुवें. ओके, पांच फांकी बोन तियात्र बरोवपी. जॉन दी सिल्वा, प्रिन्स जेकब, मेनीन दे बांदार, आमचो मिलाग्रीस दे चांदर आनी आमचो सॅली. आनी हांव ना? ना, तूं ना तितून. हांव ना, हांव ना काय म्हणल्यार? हांव ना, हांव ना, हांव ना. ओके. तुज्या भुरग्यापणाली संवय. संवय म्हाजी कांतारां करपाची, केन्नाय बरी ओस गोड म्हणून कोंबयेचें मेल खावपाची आनी तिसरी उदकान बोट्यो करून सोडपाची. आवयस! तुवें गायलेली टॉप तीन कांतारां खंयची? गावन सांग दोन लायन. गावन तीन कांतारां. वालोर वालोर दुडू भांगराक, वालोर वालोर जमणीच्या फातराक, वालोर वालोर आसा खंयच्याय जनवराक, पूण वालोर वालोर ना मनशाक रो. ओके, दुसरें. आदी ल्हानशे जागे घेवन आदल्यांनी बांदलीं गोरां, त्या गोरांक आसतालीं तीं आडांब्याचीं दारां. ओके, तिसरें. तिसरें सॉंग देशभक्ती. साबार देण्यांनी बोल्ला हो भारत आमचो मायदेश, भाव भाव मोगान जियेता, हिंदू मुस्लीम खंयचोय भेस, समाजाचो बापोरी जावन आसा आमचो हावेस, जगाक शांतीचो वसकाय भारत देसाचो संदेश. ओके, ही टॉप तीन कांतारां तुजी. हय. ओके, तुका एक खंयचें आदलें कांतार मॉडिफाय करूंक लायलें जाल्यार तूं खंयचें करतलो? हांव मॉडिफाय करीत जाल्यार तेंच करतलो म्हणजे आल्फ्रेडोजान गायलेलें मोग दाखय. मोग दाखय. ओके, तीन वस्तू ज्यो सुकुराच्यो लोकांक कांय खबर ना. एक, म्हजे पयशे बँकान कितले आहा ते खबर ना लोकांक. दुसरो, हांव केन्ना संवसार सोडून वयतलो ती लोकांक खबर ना आनी तिसरें, म्हाजे फाटीर कितले मार्क आसात ते लोकांक खबर ना. ओके, एक चूक जे जायते कांतुरीस करता. जाय ते कांतोरीस न्हय हो पोन्ने. खंयचेय. खंयचेय, जेन्ना आमकां मातशी नामणां मेवली म्हणटच आमी सगळे चडशे अड्डी भायर काडून भोंवता. रायट, ओके, एक कांतार जें तुज्या जिवितान बदलाव हाडला, एक कांतारान. एक कांतार तें जावन आसा no time. No time, right. Okay, एक कांतार जें तुज्या जिवितान बदलाव हाडला तें नो टायम. मोटरसायकल चलयता तेन्ना तुज्या मोटार कसलें कांतार चड आसता? चडशें कांतार म्हणजे घोडपाचो आसा तें कांतार म्हज्या मनान आसता. ट्यून. ओके, तुज्या घरकान्नीक तूं मोगान कितें म्हणून उलो करता? ताका हांव सदांच दुसरें कांय म्हणना, लिबी म्हणटा. ओके, वय ओ ना हातून तुवें जाप दिवची पडटली. ओके. ओके, केन्ना तरी तूं खंयच्याय कांतोरिस्ता लागीं झगडला? केन्नाच ना. गाडी चलयता तेन्ना तूं सीट बेल्ट घालता? येस. ओके, ट्रॅफिक पुलिसाक केन्ना तरी तुवें ब्रायब दिल्या? दिले आसता केन्ना एक पाटी. ओके, तुका खबरो करूंक आवडटा? ना. ओके, बरो घेवलो तूं आं. आतां एका उतरान जाप. स्वर्गेस्त मारियो मिनेझीस. एकदम दयाळ मनीस. जरी तर सुकूर एक कांतोरीस नासलो जाल्यार तो कोण आसतलो आसलो? हांव घडये सायंटिस्ट आसतलो आसलो. एक फिल्म जे सगल्यांनी वा तुज्या घरच्यांनी पळयलां पूण तुवें अजून पळोवंक ना. तें जावन आसा म्हजी घरकान्न. फिल्म. फिल्म घरच्यांनी पळयलें आदल्यांनी आं. हय. पाय मॅन पळयलो, हांवें पळोवंक ना, म्हजी घरकान्न. म्हजी घरकान्न फिल्माचें नांव? हय. ओके, हांव जाणा तुजी ना, घरकान्न. ना, ना. ओके, गोवा सीएम प्रमोद सावंत. Answer in one word. One word, बरें चलयता पूण केन्ना केन्नाय मातशें मनीस हांगा थिंगा हालता. आवडीचो लिरिसिस्ट. आवडीचो लिस्ट आल्फ्रेड रोज. लंडन पावतोच तूं पयलें कितें करता? पयलें हांव वयता आनी म्हजें सगळें हांगाचें काडटा आनी मातशें सुसेगाद जाता. ओके, केन्ना तरी तूं इन पब्लीक निसरोन ओ स्लीप जावन पडला? पडला स्टेजीर एक पाटी. पडला? हय. ओके, खऱ्यांनीच एकदम बरो शेवलो तूं. पीट करून रोखडे आन्सर दिले तुवें. हांव तयारूच जावन येयलो. ओके, आतां we are moving on to Neville. Are you ready? Okay. ओके, भिला मातसो ना? मातसो. नर्वस जालो. ओके, तुज्या आवडीचो मेल सिंगर कोण? सुकूर सांताक्रूज. तुज्या आवडीचे फिमेल सिंगर? रिमा. गाडी चलयता तेन्ना तूं चडशें खंयचें कांतार आयकता? हांव आयकना. आयकना. एक चूक जे जायते म्युझिशियन करता? सोल्फा शिकना. ओके, तुजो dream lyricist, music director combination कोण? कोंकणी हितून? हय. म्युजीक म्हाका नॉर्मनाची लायक जाता. ओके. आनी सिंगराच्या हितून म्हाका लॉरी आनी सुकूर. ओके, तीन आर्टिस्टांक तीन कांतारां डेडिकेट कर. आर्टिस्टांक म्हणून न्हू, जनरल म्हणटा. ओके. जाणा जायात ह्या संवसारान आसता वायट आनी बरें, सूप तुवें सदांच दवरूंक जाय जे वाटेन मात्ता वारें. ओके. पोचपोचीत हांव उलयना, हांव सांगता पळय तें खरें, टेंशनां घेवन बसशी तर तुजें जातेलें सारें. दुसरें? आनी एक दुसरें एक डुएट हा. कोविडाच्या वेळार बोबाव जालोलो व्हडलो, म्हजो गुन्यांव नासतना म्हाका कामाचो काडलो, कोणाचे हे पांये धरूं, कितें म्हूण हांव करूं, म्हाका सारकोच तांणी नाडलो. तिसरें? तिसरें एक सायबिणीचें म्हणटा. माये वेलंकनी सायबिणी, तूंच गे ह्या घराची राणी, म्हाका हांव रावोन दिमियांनी, पाव आमकां माये वेलंकानी. कोणाक डेडिकेट करूं ना, पूण इन जनरल म्हणल्यार? जनरल. ओके, ऑलरायट. एक वस्त जी सुकुराची तुका चड आवडटा? वॉयस. तुजो वीक पॉयंट? राग रोकडो येता. Best time of you when you are productive, तुजो सारको टायम केन्ना? स्टुडियो. ओके ओके वय वो ना हातून आन्सर करचो पडटलो. तुजे लागीं कसलो तरी सिक्रेट टॅलंट आसा? सिक्रेट? जावं दुसऱ्याक सांगना. सिक्रेट टॅलंट, सारको सिक्रेट आहा. ओके, केन्ना तरी तुवें हातीचें वा पांयाचें हाड मोडून घेतलां? ना. ना. तुका तूं रावता तो गांव लायक आहा? हय. ओके, केन्ना तरी तूं घुंवळ येवन सोकला पडला? ना. तुज्या सायडीक केन्ना तरी कोण मेला? हय. ओके, एका उतरान जाप. गोंयचे रस्ते? Pot holes. जेन्ना एक मनीस मोगान आसता तेन्ना तो कसलें कांतार गायता? मोगान सोंदो. 15 ऑगस्ट इंडिपेंडंट डे, एका उतरान जाप. म्हाका देश म्हजो आवडटा. फेवरेट म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट, कीबोर्ड वा गिटार? गिटार. केन्ना तरी तुवें तुज्या आवय बापायची सिग्नेचर आपूण मारूंक प्रयत्न केला? ना. केन्ना तरी तूं क्लासीन वा खंयच्याय सब्जॅक्टान फेल जाला? ना. ना. ओके, वेल डन, बरें केलें तुमी दोगूय. शाबासकी तुमकां दोगूय. Yeah, good, तुमी good. आप आपल्याकूय क्लॅप. पडले, वय पडले.